गोंयची कायदा आनी सुवेवस्था ही इतली इबाडला, इतली वायट जाला की हे सामान्य जनता न्ही तर आतां माजी आमदार आनी आजी आमदार उलोवपाक लागला. म्हणजे कशें की काल बाबू आजगांवकाराचो स्टेटमेंट आहा जो माजी आमदार आनी बीजेपीचो पयलींचो मडगांवचो उमेदवार एक तेंपाक मंत्री तो सांगता की आमदार इनवॉल्ड आहा गांजा विकपाक आनी आमदार आरोप करता की गांजा विकपाक बाबूल भुरगो इनवॉल्ड आहा. हे अशी परिस्थिती जाली की जे विजय सरदेसायान असेंब्लीक काडिल्लें की उडता गोवा जायता म्हूण उडता गोंय जायता आनी हाजेर सरकाराचें बिलकुल लक्ष ना. सरकार म्हाका दिसता एकच पळयता की हप्ते कशे येतले काय म्हणून सगळ्यांक टार्गेट दिवप इन्स्पेक्टरांक डीवायएसपीक सगळ्यांक टार्गेट दिवप आनी ते पयशे कशे येतले. जेन्ना हे दोन आमदार माजी आमदार आनी आजी आमदार एकमेकाचेर आरोप जाहीर करतात हातूंतल्यान भारतीय जनता पार्टीचें एडमिनिस्ट्रेशन कशें चलता हें सगळें सामान्य जनतेक खबर आहा. प्लस ताणें काल सांगले त्या प्रमाणे कायदा आनी सुवेवस्थेक एसीड अटॅक जाले, मागीर मर्डर गोंयांत मर्डर म्हणजे भायल्यान लोक येवन गोंय हें अशें जालां की गोंय मर्डर स्टेट कशें की गोंयांत येता लोक फक्त मान उडोवपाक लोकांक घेवन येता, कोणा चलयांक घेवन येता, बायलांक घेवन येतात. पण गोंय हें अशें डेस्टिनेशन जालां ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन उरूंक ना. गोंय हें मर्डराचें डेस्टिनेशन जालां. कोणाक जर मारपाक जाय इंडियेच्या तर गोंया हाडपाचें मारपाचें तांकां इल्ली सुद्दां भंय ना. पुलीस कांयच करपाक सोदना. पुलीस फक्त चलन दिवपाचें आनी बाकीचें जें कितें आहा तें सामान्य लोकांक सतोवप ह्या हातूंकूच दंग आसात. बाकीचें खंयचेंय करना. सरकारान खरें म्हणजे ही सरकारची नैतीक जबाबदारी प्रमोद सावंत सरकाराची नैतीक जबाबदारी ज्या तरेन क्रायम रेट वाडत आहा आनी तो क्रायम रेटाक तो कांय करूंक सोदना अशें सरकारान सत्तेर रावप काय ना हें आमी सांगना. तें ताणें ठरोवपाक जाय. ताणें इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय की आत्मपरीक्षण करचें की आपल्याक अधिकार आसा काय कितें काय. दुसरें तांकां खबर आहा सरकाराक खबर आहा की तें सरकार सत्तेर येना म्हूण. कित्याक तें सांगता ते स्वता मान्य करतात की 27 ते सत्तेर येना. ताजें कारण अशें की आतां तांगेले 33 आमदार आहात. विकत हाडिल्ले खंयचे भाड्याक घेतिल्ले सगळे जण 33 आमदार बीजेपीच्या नांवान बीजेपीचो टिळो लावन जे असेंब्लीक बसला ते 33 आहात. पूण तांचे स्लोगन पळय 27 आमदार म्हळ्यार कितले वगळ्ळे. 33 7 तो पयलें उडयता म्हणटा तो म्हणटा की 7 येवपाना. म्हणजे ताका खबर आहा की आज 1.5 वर्सां इलेक्शनाक आहा जवळ जवळ 2.5 वर्सां इलेक्शन आहा तेन्ना तो 27 म्हणटा. जेन्ना आनी 6 म्हयन्यांनी तो 21चेर येतलो आनी जेन्ना एक्चुअली इलेक्शन उरता पळय तेन्ना तो डबल डिजीट सुद्दां करतलो काय कितें तांकांच दुबाव आसा. ना जाल्यार कोणूय अशें म्हणना की मोदी सुद्दां म्हणटालो पळय मोदी मागीर 240चेर उरू थंय येवन तो 400 पार म्हणटालो. हे 400 न्ही आतां 33 म्हळ्यार आनी कितें म्हणपाचें 35 पार तरी म्हणपाक जाय आशिल्लें. हे 27 पार म्हणटात. मग 27 येतले बाकीचे सगळे वतले हें तांकां पुरेपूर खबर आहा. तांगेल्या पयर ताणें एक स्टेटमेंट केल्लो की विजयाच्या हाजी वाळू घसरलो म्हणून. वाळू विजयाची घसरल ना 27 सांगून हे हांकां खबर आहा तांगे पद कितें जालां ती. तांगेली पांयां मुळांतली वाळू घसरला तांकां खबर आहा येत्या इलेक्शनाक तांचो मोरया नक्की आहा म्हण. आनी ते आतांच सामकें फ्रस्ट्रेट जाला म्हण. पयशे कलेक्शन करपाक मागीर तो गांजो विकूं मागीर खंय एमपीटीच्यान लूट मारपाची खंयच्या परिस्थितीक ह्या 1.5 वर्सांक तांकां जातीतलो पयशे करपाक जाय एकूच मोग ह्या सरकारान दवरया. तांकां सामान्य जनतेचें पण निगेल्लें ना.